वायस प्रेसिडेंट पोस्ट दिला तसोच जनरल सेक्रेटरी आमगेलो शिवराम आसा तसोच ट्रेजरर अप्पू आसा तसोच आमगेलो मोदी डोंगराचे जे आयज न्यू आमी अध्यक्ष केला अहमद शेख आसा तसोच आयज 135 बर्थ एनिवर्सरी भारत रत्न डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकराचे हे आमी दर वर्सा हांगच्यान खारेवांच्यान दुर्गादेवी टेम्पलच्यान रॅली काडटा। तशेंच हे रॅली ओव्हरब्रिज तशेंच लता थिएटर तशेंच मारगांव म्युनिसिपालिटी तसोच पुलीस स्टेशना सर्कलाच्यान मुलपल थिएटर आनी नंतर आकेच्यान मागीर पावर हावसान 1-2 मिनटां हॉल्ट जातली मागीर तशेंच तेच्यान मागीर रावंड फोंड मागीर तशेंच कालकोंड आनी तशें परत ते खारेबंदर रीच जाता। हाजो तुमकां खबर आसतलें डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर भारत रत्न डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर ताणें सगळे आमगेले भाव आयज आंबेडकर 135 डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर जन्माष्टमी आसतना सगळ्यांनी आयज येयले आमच्यान आमी रॅली स्टार्ट करतले। दर वर्सा हे आमच्यान आमी रॅली स्टार्ट करता खारेवांच्यान तशेंच आगे पावर हावस तशेंच आमकां आमगे लाडके आमदार दिगंबर कामत तेमी आमकां आश्वासन दिल्लें आसा की मुखारचे वर्सा 14 एप्रिल 2027 भितर एक आंबेडकर स्टॅच्यू जो पावर हावसाचेर आमी सगळे परमिशन घेतला सगळे घेतला ते जावपा आसा ते रस्त्याक लागून हायवे NH हायवेक लागून ते पेंडींग उरला सो हे वर्सा ते हायवे पेंडींग रेडी जातले। सो आमकां मुखारच्या वर्सान एक बरोसो सुंदरसो स्टॅच्यू ते आमकां मेळटले ते बाब आमगेलो दिगंबर कामतीन सँक्शन केल्ले आसा। तशेंच आमगे भावांनी हे आंबेडकर रॅली व्हरपाक आतां कमीत कमी आमगेलो 9 वर्स 9th रॅली चालू आसा। आमी दर वर्सा अशेंच रॅली करता बायक गाडयो आनी लोक भरपूर म्हळ्यार कमीत कमी आमी हजारांनी लोक हे रॅलीक हजर जाता आनी हे रॅली आमी सक्सेस रॅली दिता। हे एक आमगे जे कॉन्स्टिट्यूशन डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर जे कॉन्स्टिट्यूशन बरयल्लें आसा ते तुमकां खबर आसतलें आख्खे जगा भितर जे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन आसा ते सगळ्यांत बरें वी द पीपल ऑफ इंडिया म्हणून एक वर्ड बरयल्लो आसा। आमी सगळे खंयचे जीत नात आसतना एक करून एक कॉन्स्टिट्यूशन बरयल्लें आसा। तशेंच रिजर्वेशन SC ST OBC हांकां खातीर प्लस जनरल जे इलेक्शनां बसता रिजर्वेशन आसता सगळ्या खातीर ताणें हे कॉन्स्टिट्यूशन बरेंचशें बरें कॉन्स्टिट्यूशन बरयल्लें आसा। आनी जे भुरगे आयज आमगे यूथ आसा जे वेगवेगळे रॉंग हितून वयता सो तांकां ही आयची वेगळी गरज आसा। तशेंच आमी आंबेडकर फॉलोवर जावन तेगे कॉन्स्टिट्यूशन बरयले ते वयले आनी तशेंच आमी बरें एक लायन वयता आनी तशेंच तुमकां हे रॅली भितर सांगपाक सोदता की जे आंबेडकरवादीचे SC ST चे जे अन्याय जाता ते आमी अन्याय सोंसपाक दिवपाना आनी खंयी आमी कसले तरासले आमी मुखार आसतले घडपाक हे सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा। जय भीम। Need IT spares, speakers, or telecom products in Goa? Come to Sri Gopal Krishna Electronics, your trusted partner for quality computer peripherals and business communication solutions. From reliable IT spares to powerful speakers and telecom gear, we have all your office or home setup needs. All types of CCTV camera and laptop parts available in wholesale. Sri Gopal Krishna Electronics shop number 30, opposite Aether showroom, Gogol, Margao, Goa. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.